ओपन उलयतां, लिपोवपाचें कांय ना. मडगांवचो चेअरपर्सन आसा पळय, ट्रान्सपरंट चेअरपर्सन आहा. सिटींत 5 जाणां कडेन शिवजयंती साजरी करली. सो काही काळान हांवें आउट ऑफ स्टेशन उरलो आनी काही काळान मिटींग घेवपाची. हांवें जस्ट एक 2-4 नांव धाडिल्लीं पूण ती मिटींग घेवनाशिल्ली. सो हांवें म्हणलें की मिटींग कावन्सिलाक कळनासतना शिवजयंती आमी साजरी करप जायना. सो ट्युरिजम डिपार्टमेंट दे आर गिवींग 5 lakhs टू ऑल फॉर 4-5 cities. आनी कितें शिवजयंती प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाचो. सो टुडे आय हॅव टेकन मिटींग ऑफ रिगार्डिंग शिवजयंती आनी unanimously Siddhant Gadekar was it. I was the ex-officio chairman of the committee along with my chief officer Siddhant Gadekar, Damodar Varak आणि करून एक 2-4 जणांची कमिटी प्लस शिव साम्राज्य जे ओरिजिनल जे शिवजयंती ऑर्गनायझेशन आहा तांगेले एक 2 मेंबर घेवन एक कमिटी करपाची. आणि दीस कमिटी हांव तेंचे कडेन ऑलरेडी उलयतां आतां. जो मेन ताची रॅली आसा जी जवळ जवळ 700-800 हजार मोटरसायकलींचे रॅली करतात, ती सगळी रॅली आमची मडगांव म्युनिसिपालिटी तर्फे तांकां हांव करपाक लायता. अशें म्हणून हांव तांचे कडेन ऑलरेडी उलयल्लो अशें. पूण ऑफिशियली आय कॅनॉट खूब टायम चड आयची रॅली मडगांव म्युनिसिपालिटी तर्फे करपाची. आनी मागीर कावन्सिलान सजेस्ट केलां कितें प्रोग्राम करया म्हणून एक छत्रपती शिवाजी महाराजांचो प्रोग्राम करपाचो. That will be either on Loya Maidan or Municipal Square. किती आसतलो within 2-3 days. किती आसतलो प्रोग्राम? Program just evening time. किती तो कसो तो डिसायड केला आयदर इज फॅन्सी. म्हणजे आपले कॉन्सेप्ट आशिल्लो की सगळे स्कुलांनी सगळे मडगांवच्या स्कुलांनी इन्वायट करचे आनी सगळे मडगांव स्टुडंटांनी शिवाजी महाराजाचे फॅन्सी रेस करपाक एज वायज सिनियर कॅटेगरी ज्युनियर कॅटेगरी. म्हणजे आनी फॅन्सी रेस कंपनी दुसरे कोण ना, प्रत्येकान शिवाजी कोण हाडपाचो. बेस्ट शिवाजी विल बी एवॉर्डेड इन सिनियर ग्रुप सिनियर ग्रुप. ताजे एक मिनटाचे परफॉर्मन्स म्हणजे शिवाजीचे भाशण. खुबशे स्कूल आहा. म्हाळसा नारायणी स्कूल आसा, महिला नूतन कोंकणी भवन आसा. हे स्कुलांनी बरे आर्टिस्ट भुरग्या जे शिवाजी दिसान परफॉर्म करतात तांणी इन्वायट करून एक फॅन्सी रेस कॉम्पिटिशन करपाचें. एक सांजवेळच्या टायमार एक 2-2 वरां. आनी एक ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन करपाचें. दॅट वील हांव आतां सांगळे डिसायड आतां कावन्सिलरान बसून डिसायड करता. एक तर लोया मैदान नाल्यार स्क्वेअर ऑफ लोया मैदानाक गेल्यार आमकां रेडीमेड स्टेज मेळटा. हांगेर आमी एडिशनल कितें म्हणलें शिवजयंती ना शिवजयंती आज आसा. एक्चुअली ट्युरिजम डिपार्टमेंटान 17, 18, 19, 3 ते 4 वर्स करा अशें म्हणून. सो आमी मोस्ट प्रॉबेबली फ्रायडे बी डिसायड करता ह्या विकाक केन्नाय करपाक. शिवजयंती आमी आयज जॉयन जातात जे ओरिजिनल शिवजयंती. दॅट परेड वील बी ऑन बिहाफ ऑफ मडगांव म्युनिसिपल ट्युरिजम डिपार्टमेंट अशें आमी करतात. आनी ताजें तितलेंय करून पसून आमी थर्सडे नाल्यार फ्रायडे हे म्युनिसिपल स्क्वेअर नाल्यार लोया मैदानाचेर प्रोग्राम दवरता. तें डिसायड करता. सो पोर्ट्रेट कितें घालपाक एक ताणें रिक्वेस्ट केला रविंद्रान की जो शिवाजी महाराजाचो फोटो आसा तो मातसो व्हडलो करचो म्हणून हांवें तें म्हाकाय बरें सगळे फोटो शिवाजीचो फोटो लावचो दिसता. ट्युरिजमान लेटर कसं जालें. ट्युरिजमान लेटर पयलीं धाडिल्लें. डाक जेन्ना हांवें सांगलो हांव कार्नवालाच्या बोवाळा आशिल्लो. हांव म्हणजे सगळ्या फंक्शनार हांव बिजी उरलो. खरें म्हणल्यार तें लेटर पयलीं म्हणजे बरें येवपाचें. आनी ऑफिशियली म्हाका इन्फॉर्म जावपाक जाय आशिल्लें की ट्युरिजमाचें लेटर आयलां अशें. आय वॉज नॉट एवेर ऑफ दॅट. जेन्ना हांव काल कुरावपूर आशिल्लो थंय म्हाका एसिस्टंट ट्युरिजम डायरेक्टरान फोन केलो. सो हांवें ताजेर ईमेल म्हाका ताणें मेल केलें हांवें धाडलें आनी इमिजिएटली हांवें ताजेर मिटींग दवरली. कळ्ळें. हांव रातीच पावला, राती 11 पावला आनी काल हांव आज हांवें मिटींग दवरली. हांव शुक्रारा रातचो 1:30 रातचो 2:00-12 सुमार कुरावपूरच्यान पावला. कुरावपूर हांवें सांजचो पावला जवळ जवळ 10 हांव राती कडेन सायन मारलो. हांव ओपन उलयतां, लिपोवपाचें कांय ना. मडगांवचो चेअरपर्सन आसा पळय ट्रान्सपरंट चेअरपर्सन आहा. म्हणजे शर्टाच्या फाटल्यान कांयच ना. सगळें ओपन ट्रान्सपरंट आहा. प्रसाद हांव कोणाकूय ब्लेम करना. ऑफिसर लिपयता कोणा म्हजो ऑफिसर बरें काम करता पूण हांव कोणाचें नांव घेना ना. खंय तरी कितें मिसप्लेस पळय. गेल्ले 10 दीस आमी हांवें तुमकां एक्सप्लेन केला बरें मिटींग. गेल्ले आमी कार्नवालाच्या 5-6 दीस पयलीं जेन्ना आमी हांगा गेले ट्युरिजम डिपार्टमेंट थंय हो इशू आयलो. आनी थंय नवी शिवाजीचें डिस्कस करपाक कमिटी करून काडपाचें अशें कळ्ळें.
आनी थंय आमी जेन्ना किंग मोमोचें सिलेक्शनाक थंय सगळें इशू हें तें आयलें तो म्हणलें ओके वील गो हेड थंय आमी तांच्यांनी सांगलें की पावपाक लागत आणि एक ते शिवाजी महाराजांचो स्टॅच्यू घालपाक कितें आयलँड कितें करचें म्हटलें न्ही कावन्सिलरान. तें महेश उलो दॅट वील पळय तें महेशान इशू केला तें प्रत्येकाक आपापल्या महेशाचे आपले ताणें आपले सेंटिमेंट घातला प्रत्येकाची भावना वेगळी आसता. स्टॅच्यूज जर घालतले हेका जाल्यार हेका कांय प्रोसिजर फॉलो करता दॅट फायल सेंटराक पसून वचपाचें पडटा अशें म्हाका तर दिसता. कळ्ळें थंयच्यान एप्रूवल जाता स्टॅच्यू सोंपेपणी खंय घालूंक मेळना. आनी शिवाजी पर्टिक्युलरली छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू घालतलो ती प्लेस कसली आसा ती पळोवता होली प्लेस कितें हें आयडेंटिफाय करचें पडटा. तें एज पर द रुल्स एंड रेग्युलेशन कायद्यान कितें आसा पळय बरी गोश्ट येता ताका मनाक येतलें की शिवाजी सगळे कडेन शिवाजीचो पुतळो जावचो. पूण खुबशे जाणां दिसता हाजे पुतळो जावचो ताजो जावचो पूण ताका कांय बंधनकारक ताका कांय प्रोसिजर आसता तो फॉलो करची पडटा. फाल्यां आमी पुतळो करून घातलो आनी मागीर ताजे कितें इश्यू जावपाक जायना. हें सगळें स्टडी करता बेश्टें कांयच करना पयस दवरया. हांवें तुमकां पयलींच सांगलां मडगांवचो चेअरपर्सन हो ट्रान्सपरंट चेअरपर्सन म्हणजे कितें आसा तें कितें म्हणजे सामकें सिरियस गोश्ट उलोवपाचें हांव ओपन उलयता म्हणजे हांव ट्रान्सपरंट आहा सारको 100% ट्रान्सपरंट आहा. स्पॉन्सर करपाचें कित्याक स्पॉन्सर करचें न्ही. शिवजयंती न्ही शिवजयंती तर आज मडगांव येदोळी तो फ्लोट जाता आनी त्या फ्लोटाक तर हे पयशे गव्हर्मेंटान आमकां दिल्या तातूंतले एक थोडे ते अमावंटान तांकां शिवजयंती तांकां दितले मरे मडगांव मुन्सिपल ट्युरिजम डिपार्टमेंट केलें आमकां कितें मदत केली हे बरो सिग्नल वतलो कित्याक करचें न्ही. म्हजें मत करचें अशें म्हणून तातूंत 10 ग्रुप 5 ग्रुप दॅट इज नॉट अवर कन्सर्न. हांव एग्जांपल दिलां मरे तुमकां. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.